जो आसा उक्ती कार्यावळ जाली त्या दरम्यान कार्यकारी पदाधिकारी बदलले. या वर्साची नवी अध्यक्षा आमची सुपराबाई गायतोंडे, तशीच सचिवा अन्नाबाई कामत आणि तिजोरे मिलिंदबा बर्णे. तर आयज कोंकणी लेखक संघाचो 11वो वर्धापन दीस. ते निमतान वर्सुकी प्रमाण कार्यावळ सुरू करूया. आता पयले सुवातेर तुमच्या मुखार स्वागत गीत सादर करतली बाय भारती गोळकार आणि शैलाबाई. ही दोगांय स्वागत गीत सादर करतली. भारतीबाई गोळकार आणि शैलाजाबाई बाळे. कोण तुमका खोस झाल्या काळीज भरला गोरबे, तिमून तुमका काळ जाण्यान गुण गुणित एवकार. कोण तुमका खोस झाल्या काळीज भरला गोरबे, दिवक तुमका काळ जाण्यान गुण गुणित एवकार. आयज वाटार फिरून आयला सोयऱ्यांच्या बसके, माई मोगल सगळे जमल्यात परबेच्या निमतान. आयज वाटार फुलून आयला सोयऱ्यांच्या बसके, माई मोगल सगळे जमल्यात परबेच्या निमतान. कोण तुमका खोस झाल्या काळीज भरला उरबे, दिवक तुमका काळ जात्यान गुण गुणित एवकार. मनीसपणाचे गीत गाऊया, जिणेचे नवे कोण फुलवूया, देवाच्या नावान देऊया गुण गुणित एवकार. मनीसपणाचे गीत गाऊया, जिणेचे नवे कोण फुलवूया, देवाच्या नावान देऊया गुण गुणित एवकार. कोण तुमका खोस झाल्या काळीज भरला उरबे, दिवक तुमका काळ जात्यान गुण गुणित एवकार. कोकणी लेखक संघ तुमका काळजातल्यान दिता एवकार. कोण तुमका खोस झाल्या काळीज भरला उरबे, कोण तुमका खोस झाल्या काळीज भरला उरबे, कोण तुमका खोस झाल्या काळीज भरला उरबे, दिवक तुमका काळ जात्यान गुण गुणित एवकार. दिवक तुमका काळ जात्यान गुण गुणित एवकार. गुण गुणित एवकार. खरेच आमच्या काळीज भल्लाच उबे. भारतीबाई आणि वैशाल्याच्या बाय तुमका देव बरें करूं म्हणटा. फुडले सुवातेर हांव मागता मिलिंदबा बर्णे लागीं तांणी मानेस्ता वेदीर व्हरचें. तशेंच अध्यक्षा सुमलाबाई गायतोंडे, अन्नाबाई कामत हांणी वेदीर येवचें. आयचो मुखेल सोयरो भोवमानीस अवधूत सर तिमलो आणि मानाचो सोयरो भोवमानीस डॉक्टर भूषण सर भावे हांचे कडेन मागता तांणी दिवली पेटोवन उक्तावण करचें.
अध्यक्षा सुफला बाय कडेन ताणें सगळ्यांक येवपाक दिवचे आनी ताणें 4 उतरां उलोवली. नमस्कार. कोंकणी लेखक संघाचे सगळे वांगड्या कडच्यान आमचे यदुबाई आनी भुशण बाबा नमस्कार आनी येवकार. 2 वर्सां 4 म्हयन्यांनी आज आमी हांगा एकठांय जाली. खूब बरें दिसलां, कारण दर वर्सा आमी डॉक्टरांचे भोवमान करतात आनी वर्धापन दिसा आमी सुरवात करतात. पयले वर्सा केलें ना. आमी तो वांगडी काडिल्ले आमचे कोंकणी लेखक संघाचे. एक आशिल्ले तुकाराम शेट आनी दुसरे आशिल्ले मुरकुंडे, दिपाबाई मुरकुंडे. पूण त्या वर्सा करप जालें ना. तेन्ना अध्यक्ष आशिल्ले शिवदास बाब. शिवदास बाबान हांवें वचून तांकां सांगलें, सॉरी आमी फुडल्या वर्सा तुमचो करता. मान्य केलें आनी पोरू आमी 4 जाणांचो भोवमान केलो. पोरूचे 2 आनी पयल्या वर्साचे 2. ते 2 म्हणजे पोरू जालो तो एक दोतोर उल्हास बाब नासरोडकार आनी दुसरे तेजस्वीबाई प्रभू गांवकार. तेन्ना 4 पोरू केले. सामके 15 लोकां भितरूच केल्लो. तोय बी आमी भोवमान असो हांगा सभागृहांत बी करूं नाशिल्लो. जाल्यार दर वर्सा आमच्या हांगाच सभागृहांत टोमॅटो सभागृहांतूच जाता. आनी पोरू आमकां सगळ्यांक मेळपाक भावा भयणांक चान्स पडलो. हो सामको घरगुती कार्यावळ आसता ही. म्हणजे कित्याक फॉर्मेलिटीज ना. अशें करूं जाय, तशेंच जावंक जाय, तें पयलीं जावंक जाय, तें मागीर जावना प्रत्येक. पुणून जेन्ना वर्सुकी दिसा हांव हे सभागृहांत भितर सरता तेन्ना म्हाका दिसता हांव म्हज्या कुळारा आयलां. हें दर खेपे सांगता म्हणूनय परतें सांगता. सामकें म्हाका सगळे भावना पळयले बरोबर जाता. चवथीक बी कशी हे भाव येता, तो भाव येता, मदीं पांय पडूंक येता गणपतीक आनी सगळी भावना मेळटात एकामेकाक. तशें आज म्हाका जाता आनी म्हाका खरेंच भरून येता. सगळे भावनाक आमकां आयुश्यारोग मेळून दर वर्सा ही कार्यावळ करूंक मेळची अशी म्हजी सदांच इच्छा आसा. म्हणून हांव अध्यक्ष जालां, पूण आनी 2 वर्सांनी दुसरो अध्यक्ष येतलो. हरकत ना, पूण ही कार्यावळ दर वर्सा फुडें चालूच उरपाक जाय. कारण पयले अध्यक्ष 46 बी पुरिल्ली कोंकणी लेखक संघाचे येळोवप लायिल्ले ते आमचे एन शिवदास बाब, आमचो सगळ्यांचो एक शिवदास बाब ताणें केल्ले आनी ताचे नंतर चालूच आशिल्ले. मदीं खंय अशें तशें हाल्ला, पूण मागीर 2012 ते आज पर्यंत सगळें चालूच आसा. मदीं खंड आयलो ना. ताजें म्हाका सांगपाक चड खोस भोगता. आनी शिवदास बाबान तेन्नाच म्हाका सांगिल्लें, कोणूय आसूं तुवें फुडाकार घेवन ही कार्यावळ चालूच वर्सा दवरपाची. सगळ्यो कार्यावळी तुवें दर वर्सा दर खेपे घडोवन हाडपाची. आनी हांवें शिवदास बाबाक उतर दिलां, म्हज्या जिवाक प्राण आसा, जीव आसा तो पर्यंत हांव कोंकणी लेखक संघ सोडूंक शकना. बरें ना जाल्यार सुद्दां हांव कशेंय येतलें. येवंकूय मेळना जाल्यार घरा कडेन तरी रावन म्हजेर लायतलें हांव. म्हणून म्हाका कोंकणी लेखक संघ हांव आससर जितो उरपाक जाय. आतां आमी जाणटी जातात, कोणी सगळीं जाणटी येता. दर वर्सा बर्थडे येता म्हणटा तो वयाचो आसता, 1 वर्सान जाणटे जाता. पुणून लेखक संघ हो न्हिदूंक जायना. बंद पडचोच ना, केन्नाच पडचो ना. कित्याक तुमी सगळीं हांगा आसात कायम वांगडी, ताका लागूनच हो लेखक संघ. हांव एक अध्यक्ष येता आनी बसता उलोवन वता, हाका लागून लेखक संघ न्हय. तुमी सगळे कायम वांगडी आसात म्हणून हो लेखक संघ चलता. फुडले पिळगे लेखक संघ चालू दवरपाक हांव मनांतल्यान म्हाका बरें दिसतलें, खोशी भोगतली. आनी कितेंय कोंकणी लेखक संघाक तुमचे कडेन तुमकां कितें कार्यावळ खंयी करपाक, आतां आमी पणजे करतात मडगांव, खंयी तुमकां करपाक जर जाय, कोंकणी लेखक संघाक कितें आदार दिवपाक तुमकां जाय, लेखक संघान तुमकां आदार दिवचो अशें दिसता जाल्यार तुमी जरूर म्हाका फोन करात. म्हजो नंबर सगळ्या कडेन आसा. तुमकां आदार मेळटलो. कोंकणी लेखक संघ हो चालूच उरपाक जाय. ताका न्हिदेच्यो गुळयो घालनाका, तो न्हिदूंक जायना. मायेक सगळीं आमी आतां कोणी असो नामदेव म्हण, मिलींद म्हण, फुलाजी म्हण, सगळे एक फुड्याक म्हाका वो म्हणटात, फाटीं रावनात. तसले भुरग्यां कडच्यान म्हाका एका आनी फुडें वचूंक जाय. तुमी सगळ्यांनी ताका आदार दिवन ते फुडें व्हरूंक जाय.
तुमकां सगळ्यांक हांवें नमस्कारूय केलो येवकारूय दिलो. आतां फुडली कार्यावळ निता कडेन. निता फुडें वच. आतां हांव मागतां शशिकांत बाब पुनाजी लागीं ताणें वेदीर येवचें आनी आयच्या आमच्या सोयऱ्यांची वळख करून दिवची. कोंकणी लेखक संघाच्या आयच्या ह्या वर्सुकी दिसा सगळ्यांक वरवी भेटयतनाच आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे अवधूत बाब तिमलो. अवधूत बाब तिमलो हे फॉविंद ग्रुपाचे मालक जावन आसात आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां जो मनीस ह्या गोंय आनी गोंयच्या मातये कडेन एकनिश्ठ आसा, जांचे कडेन सांगपा सारकें खूब आसा, तांचे कडेन उलयता तेद्या वेळार दिसता की वळख म्हणजे ते कोण आसले त्या परस तांचे कडेन उलयतकच अशें दिसता की तांकां ह्या गोंयच्या स्वातंत्र्या उपरांत ज्यो कांय घडामोडी जाल्यो त्यो मागीर आर्थीक मळार आसून खूब कितें सांगपाचें आसा आनी तें सांगपाच्या दृश्टीनसून तांचे जे वैचार अवधूत तिमलो फक्त एक पात्रांव न्ही तर ते वैचारीक व्यासपीठ आनी हेच वैचारीक व्यासपीठाची आमकां साथ आसा आनी तातूंतल्यान कोंकणीचें जें कार्य आसा तें प्रुडंट मिडिया जावं, भांगरभूंय जावं, गोवन वार्ता जावं, द गोवन जावं ह्या दिसाळ्यांतल्यान ते सातत्यान करता. हांव मागतां आयच्या सुवाळ्याक तांकां फुलां भेटून तांचें स्वागत करता. हांव मागतां कोंकणी लेखक संघाचे तिजोरी मिलिंद बाब भरणे आनी तांचें स्वागत करता. आयच्या ह्या कार्यावळीक मानाचे सोयरे म्हणून आमचे मदीं आसात डॉक्टर भूषण भावे. डॉक्टर भूषण भावे हे केंद्रीय साहित्य अकादमीचे कोंकणीचे निमंत्रक. तांची वळख व्हडली करून दिवपाची गरज ना. साहित्य मळार आनी शिक्षणाच्या मळार तांचे पीएस कॉलेजचे ते कोंकणी विभागाचे मुखेली आशिल्ले आनी आतां ते पर्वरीच्या विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य आसात. कोंकणी लेखक संघाच्या वतीन हांव तांकां हांगा येवकार हांव मागतां कोंकणी लेखक संघाचे उपाध्यक्ष नामदेव सुर्लकर आनी तांचे येवकारचे. आयच्या ह्या सभाघरांत खूब मानेस्त आसात. कोंकणी लेखक संघाचे अध्यक्ष एन सुदास, तशेंच अरुणबाब भाटीकर, तशेंच उल्हास नासनोडकर, तशेंच सगळे जाण आसात. तांचे सगळ्यांचे हांव हांगासर नोंद घेता आनी देव बरें करूं. आनी सुवातेर हांव मागतां एन सुदास सरा लागीं ताणें वेदीर येवचें. अंधाबाई कडेन मागतां ताणें सुदास सराक फुलाचो तुरो दिवचो. एन सुदास सर कोंकणी लेखक संघाचे आदले अध्यक्ष ह्या नात्यान ताणें आपलो अणभव उक्तावचो. सगळे हांगासर आयज आमच्या वर्सुकी दिसाक हाजीर आसात ते लेखक, बरोवपी, मोगी, तुमकां अभिवादन. वेदीचेर हाजीर आशिल्ले आयचे आमचे अवधूत बाब तिमले, भूषण बाब, साहित्य अकादमीचे कोंकणीचे प्रतिनिधी, कोंकणी लेखक संघाच्यो अध्यक्षा सुफला बाय, मिलिंद बाब आनी बाकीचे सगळे पदाधिकारी हांगा भायर मुखार सगळे बशिल्ले मानेस्त सगळे मालगडे नांव घेवपा सारके. अरविंद बाब भाटीकार आमचे सगळ्यांत सिनियर मदीं बसल्यात. तुमकां हांव खरें म्हळ्यार आदली सगळीं वर्सां हांव वयलीच आसतालो व्यासपीठाचेर अध्यक्ष केला. पयलींच खेप हांव मुखार बसून म्हज्या लेखक संघाची कार्यावळ एक दुसरो अध्यक्ष जावन जाता हाचें म्हाका खूब खोस जाता, खूब आनंद जाता. कारण आतां गाडी मुखार वतली. म्हाका म्हणजे म्हजे पयली तिनी गाडी आतां क्रिकेट कार्यावळ सुफालान सांगप अशें ती मुखार वतली. आतां सुफाला भायर गायतोडे जरी आतां अध्यक्ष जाले जाल्यार ते पयलीं आदी सचिव सेक्रेटरी म्हणून आशिल्ले आनी दुसरो टर्म जो सुरू जालो लेखक संघा म्हणजे ताणें सांगलें 1986 तो आमी स्थापन जालो. 1986 म्हणजे कितली वर्सां जाली ती पळया.
स्थापन जावपाचें कारण अशें आशिल्लें की आमकां कोंकणी दैनीक नाशिल्लें त्या वेळार आनी कोंकणी दिसाळें ना आमकां सगळे हिणयताले इतलें तुमी एक दिसाळें ना म्हणून. आमचो दत्ता श्री नायक आमचे मदीं ना तो आज, दत्ता श्री नायक भयंकर एक्टीव आनी खूब उमेदी धाडशी जालो. दत्ता श्री नायकान फुडाकार घेतलो आनी कोंकणी दिसाळें सुरू करुया आमी म्हणून कशे भशेन आनी ताणें सगळें छापून घेतलें आनी निधी करुया आनी कितें बरी म्हणून सुरवात केली. इतले मजगतीं साळगांवकार दत्तराज साळगांवकर आनी 13 मार्च सुमार जाहीर केलें की सुनापरांत नांवाचो कोंकणी पेपर ते तांच्या बापाच्या उगडासाक सुरू करता म्हणून. आनी सुनापरांत ताणें केलो सुरू. तेन्ना आमचे माथ्यावेल्या वाजेर ज्या खातीर आमी कोंकणी लेखक स्थापन केल्लो तें आमकां हलकें जालें. कारण एक वर्तमानपत्र चलोवप हांगा अवधूत बाबा आसा तांकां खबर आसतलें ते आतां 4 वर्तमानपत्र चलयता, मिडिया चलयता. म्हणजे ह्यो गजाली तितल्यो तोंडान चणे उडोवपाक इतल्यो सोंपें न्हय. ताका आर्थीक बळगें आसता पयशांचें गरजेन. तरी सुद्दां आमी धाडस केलें आनी लोकांकडच्यान जेल्यो बेगीन पेपर सुरू करपाचें अशें आमची इच्छा आशिल्ली. पूण जेन्ना सुनापरांत दत्तराज बाब साळगांवकरान सुरू केलें जवळ 28 वर्सां तेन्ना आमचो वावर कुशीक पडलो. मागीर म्हणलें आतां कोंकणी लेखक संघ आमी जल्माक घाला तो दवरूंक जाय. साहित्याच्यो बाकीच्यो एक्टिविटी करपाक कवी संमेलनां, कथा कथनां बाकीच्यो सगळ्यो आसा, पुस्तक प्रकाशनां आनी म्हणून आमी त्यो हें केल्यो. आनी सगळ्यांनी तेन्ना 12 जाण आशिल्ले आमचे, तातूंत आमचे 5 जाण गेले जे संस्थापक स्थापन करपाक आमचे बरोबर आशिल्ले ते आमच्यातल्यान 5 जाण गेले. प्रकाश पडगांवकर म्हणया, गुरुनाथ बाब केळेकर अशे आमचे मदीं 5 जाण संस्थापक मेंबर आसात. आनी मुखार आतां कोंकणी लेखक संघ ही निव्वळ साहित्यिकांची संघटना. ताका बाकीचे कोण मेंबर ना आनी ते कायम केले आमी. ताका घटना आसा कायम म्हणजे परमानंट आनी परत तूं येवो जाता. आतां सुद्दां ताका ह्या लेखक संघाचो वांगडी जावंक जाय म्हणजे कायम परमानंट मेंबर. ताणें 1000 रुपया दिवपाचो आनी मेंबर जावपाचो. तो उरलो ताजे कडेन आमी परत आनी केन्नाच आतां सगळे ते कायम मेंबर मदीं पयशे घेवना. आनी ते आमचे आतां वेवस्थीत बँकेन आसा आनी ताचो तो कितें इंट्रस्ट येता आनी ताजेर हें चल्ला. कोणा कडच्यान अजून पयशे आमी कोणा कडच्यान घेवना किंवा नवे मेंबरशीप रिन्यू बी तसलेंय कांय करूना. जाल्यार म्हाका खात्री आसा लेखक संघाक जर वांगड्यांक उलो मागीर जाय म्हणून, पूण तशी गरज पडली ना. आमचे फिक्स डेपोजिटान आसा ताजे इंट्रस्ट आसा आनी हें सगळें करत आसा. आनी म्हाका मुद्दम सांगूंक जाय म्हज्या अनुभवान हांव जेन्ना अध्यक्ष आसतना की शक्यतो सुफलाबाय कोंकणी लेखक संघाच्या पयशांक खर्चाक हातभार दिनाशिल्ले. आपूण करताले. हांगा सद्या बिडी आसले ते सगळे ऑर्डर दिताले, आपूण बिलो फारीक करताले. 2 खेपे वर्सां जालीं तर तागेलें जेवण, सुफलाचें जेवण. म्हाका आमचे लेखक संघाचे पयशे आसात जात ते ना म्हणजे इतलो तागेलो सॅक्रिफायस आसा. आनी मागीर ताची भलायकी मातशी आनी ताची खूब उमेद ताका परत अध्यक्ष जावपाक. अध्यक्ष ताणें आपूण जाता म्हणून मुखार गाडी वयताय तेन्ना आपूण आसा सर लेखक संघाचे उमेद. आनी ते प्रमाणे गेल्ल्या वर्सा आमच्या वांगड्यांनी ताका परत अध्यक्ष निवडून दिले वेवस्थीत पद्दतीन. म्हणजे हें न्ही सगळ्यांची इच्छा आशिल्ली तो न्ही. मागीर आमचो आनी एक वांगडी गौरी वेर्णेकार जो सगळें आमचे डेकोरेशन बी करता ते येवना, ताची बी इच्छा आशिल्ली. आनी ताकाय म्हणिल्लें तुज्या तरणाटे अध्यक्ष जाय म्हणून एक तेंपार. पूण उपस्थितांनी लोकशाय पद्दतीन हात पळय पूण सुफलाबाय हें दिलें. पूण आतां हरकत ना, गौरी वेर्णेकार जो आमी येवना पूण सगळें तो हें बी अशें डेकोरेशन हें त्या मुर्ती काम कितें तो करता. आनी मुखार चान्स आहा जायत्या जाणांक मुखार अध्यक्ष जावपाचें. म्हणटकच ही लेखक संघटना ही लोकशाही पद्दतीन जवळ जवळ 180 सुमार कायम मेंबर आहा आमचे. आनी आयज खंय 4-5 नवे जायत आहा. आतां हातूंत वांगडी जावपा खातीर तो लेखक आसचो पडटा बरोवपी. निदान ताचें मिनिमम एक पुस्तक तरी उजवाड्याक आयिल्लें आसा. पूण तरी सुद्दां थोड्यांची कितें आसता परिस्थितीक लागून पुस्तकां येना पूण तो भायर ताचें नांव आसता. म्हणजे भांगर किंवा बाकीच्या वर्तमानपत्रांनी जागा आनी कितें तें बरयतात. म्हणजे आमी जाणात बरो वाचपी आहा ती वा नवो बरोवपी ताका सुद्दां आमी तें बरयता म्हणटकच त्या जाणां ताका मेंबर जावंक मेळटा. म्हणजे हांव अपील करता की ही संघटना जी आसा ही फक्त साहित्यिकांची संघटना, बरोवप्यांची संघटना तशी ना. आनी आमच्या गोंयांत तरी ना. बाकी खूब आहा. कोंकणी भाशा मंडळ आसा,
कोंकणी अकादमी आसा आनी कितें आसा सगळी एक्टिविटी करता पूण एसेन्शियली लिटरेचरा खातीर कोंकणी बरोवप्या खातीर जी संघटना जी म्हळ्यार ती आमची कोंकणी लेखक संघ. त्या खातीर हांव मागता की संघटना जी आसा ती मजबूत करपाची गरज आसा. कोंकणीचे मुखार जायतीं आव्हानां आसा. आयज म्हाका खंत जाता की सरकारी पातळीचेर आमकां व्हडलोसो तेंको मेळना. पर्सनली ती खूब कोंकणी अकादमीची अवस्था तुमी जाणा. हांव एक व्हिडिओ केला मुद्दाम वचून वाचप घराची सामकी वायट परिस्थिती आसा. कोंकणी अकादमीक तांचे पयशे कोट्यांनी मेळटा पूण ते सगळे पगाराक हाका ताका आनी एक्टिविटी सगळे बंद जाल्या. दर वर्सा पुरस्कार दिताले ते बंद जाल्या. सगळे म्हणजे सरकाराची अनास्था हांगासर ह्या व्यासपीठार टिका करिना टिका सारकी खूब आसा. पूण म्हाका समजना गोंयची राजभास जी कोंकणी आसा ती कोणें केल्या? सरकारानूच केल्या राजभास. तिका राजभास ताचें हें जें श्वासन जें आहा तें सरकारान दिलां. वास्तवीक सरकाराची लागणूक आशिल्ली की कोंकणी अकादमी जावं कोंकणीची जी एक्टिविटी आहा त्यो मुखार व्हरपाची सरकाराची लागणूक आशिल्ली. पूण हांव नकळो कित्या खातीर आपल्याच मायभाशेचेर आपल्याच भाशेचेर आमचें सरकार कित्याक वचना तें वचूंक म्हणूंक जाय. इतलीं वर्सां जालीं जायत्यो गजाली इम्प्लिमेंट जायना. थंय ऑफिशियल लँग्वेज सेल बी सगळें आसा पूण दानच ना कोंकणी खातीर गिरायक करपाचें. हो म्हजो सरळ एक राग कसो व्यक्त करता. मुख्यमंत्री उलयता पळय सांगलें कोंकणी अकादमीची बिल्डींग बांदता म्हणून सांगलें बांदता आनी कितें करता. कोण कितें म्हणटा मोलाची बात आनी मोलाची कडी आमकां पळोवची पडटा. अजून सुद्दां आमकां कांयच एक निश्चय येना. कोंकणी लेखक संघाचेर हांव इतलें व्यक्त करता कारण तुमी साबार लोकां मदीं वावुरतात. ज्या पक्षा कडेन दिसतात तांणी ह्या कोंकणी अकादमीच्या वावराक किंवा कोंकणी लेखक संघाच्या हाका कोंकणी चळवळीक तेंको दिवचो. आमची आयडेंटिटी दुसरी ना. आमची वळख जी जगात आसा ती आमची फक्त कोंकणी भास. आमचो ड्रेस बी म्हजे भशेन खूब जाण न्हेसतात. म्हजे भशेन जायते जाण दिसतात. मोदी सुद्दां म्हज्या रंग दिसता पळय म्हणटकच दिसप ही आयडेंटिटी न्ही किंवा खावप ही आयडेंटिटी न्ही. आमी जेवता ते दुसरे जेवता. फक्त भास ही आयडेंटिटी. परक्या गांवांत किंवा परक्या राष्ट्रांत वाटेर जर कोंकणी एक उतर उलयत आमी कट करून थांबता. कोंकणी उतर थांबता. म्हाका जाता तशें. दिल्ली उलयता कोंकणी उलयता कोंकणी म्हाका खबर ना. तुका मेंगलोरियन कोंकणी हांव थांबलो मुखार देंवतो आपण मंगळूरचो पूण कोंकणी उयटाक गेल्ले कडेन थंय एका मार्केटान गेल्ले कडेन आमी पळयतात पूण कांय गोंयकार उलयताले. हांव मुद्दाम गेले तांचे कडेन. ही भाशेची ताक ही भास तुका जेन्ना कानार पडटा तेन्ना तूं ओडून वता मॅग्नेटीक कसो. ही आमची आयडेंटिटी. आतां दुर्दैवान म्हणटा सुदैवान म्हणुया आमी संख्येन कमी आसा. आमचो आंकडो खूबच कमी आहा ह्या देशांत कोंकणी उलोवपी आहा ते. वेस्ट कोस्टल एरियेच्यान हांगासरल्यान केरळ मेरेन वचून इतलेंच पूण वेगळ्या स्टायलीन आमी उलयता पूण कोंकणी उलयता. आनी ही आमची आयडेंटिटी आनी ही वळख जर संवसारांत दवरतली जाल्यार कोंकणी टिकपाक जाय. कोंकणी साहित्य टिकपाक जाय. कोंकणी बरोवप टिकपाक जाय. आतां आमचेर आनी एक वायट परिस्थिती आयल्या. कोविडाक लागून आमची पुस्तकां बी घेना. आमचे कोणी लेखक बरयताले तांची 100-200 पुस्तकां सरकार घेतालो. टीव्ही बंद जाला. अनुदान मेळना. अशी परिस्थिती आमचेर आयिल्ली आसा. पूण हरकत ना. ह्या परिस्थितींतल्यान आमकां मात करून भायर सरूंक जाय. आमचे लेखक बरयतात. म्हजे कडेन एक लेखक आयलो आपल्या पुस्तक छापूंक जाय म्हणून. आपल्या कडेन पयशे ना. बरें पुस्तक आसा डेफिनेटली छापतले. आनी हांव कोंकणी लेखक संघाच्या आमची येवजण आसा सुद्दां आमी केल्ली की जो लेखकाची पुस्तकां बरें आसा आमच्या कांय मंडळाक जर सांगलें हें छापूया म्हणून जाल्यार कोंकणी लेखक संघात ती आतां हांव सुफालाबाईच्या वतीन उतर देता ती आमकां ताक आसा. बरें पुस्तक जालें ना. इट शूड बी ए व्हेरी गूड बूक वाचता रिडेबल बूक. असो बूक आसलें कोणें दिला जाल्यार आमी त्या मुद्दाम छापूंक शकतात आमची आर्थीक ताका हें दिवन आदार दिवन. म्हणजे कोंकणी लेखक संघ बाकीच्या दृश्टीने बी गांव आमी पयलीं अपील केलें ना. आमची एक्टिविटी हांगा पणजे पुरती उरतात. सरस्वती मंदिर जें आसा हो फोमेंचो हॉल आसा. हांव ह्या व्यासपीठा वयल्यार अवधूत बाबाचे उपकार मानता काळजीचेर की तांचो फोमेंचो हॉल आमकां दर वर्सा मेळटा विनामूल्य मेळटा सरस्वती हॉटेलान. आमी अधिकारान हांगा येता आनी आमच्यो कार्यावळी हांगा सादर करतात. कोंकणीत हांव चड उलयना. बाकीच्यो ह्यो गजाली आसात. तुमी इतलेंच मागता की कोंकणी लेखक संघटना ही संस्था मुखार वचची. तुमी ती सगळ्यांनी कोंकणी लेखक जे आमचे वांगडी आहा ताकाच तुमी तुमचो खांदो दिवचो आनी हो लेखक संघ मुखार व्हरचो आनी एक बरी संस्था नांवाची संस्था मुखार जावची अशी म्हजी इच्छा. कित्याक हांव ताचो एक संस्थापक अध्यक्ष म्हजी आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. आतां फुडल्या सुवातेन
भोवमानाचो सुवाळो जातलो. ह्या वर्साचे सत्कार मुर्ती आमकां लाभिल्ले आसा ते म्हळ्यार आमचो कोंकणीचे खडेकाट मालगडो अशोक बाब भोसलो. हांव मागतां विवेक बाब पिसुलेकरा कडेन तांकां वेदीर हाडचे. कोंकणी मुवमेंटांतलो एक खडेगार चळवळो, एक उत्तम नट, नाटककार, कवी बाब अशोक भोसलो. सगळे कोंकणीतले लोक अशोक भोसल्याक वळखतात. ताची खास वळख करून अशी दिवपाची गरज ना. 15 ऑक्टोबर 1955 जल्माक आयिल्लो अशोक भोसलो आज मेरेन कोंकणी चळवळीन एक्टीव आसा आनी सदांच असोच उरचो अशें हांव त्या कडेन मागतां. आता आमची दुसरी सत्कार मुर्ती विजयाबाई सेडेकर. हांचो सत्कार करतले आमचे भोवमानीस डॉक्टर भूषण भावे सर. मनीस जन्माक येता आनी जन्माक येतकच आपले प्रत्यक्ष दाखयल्या बगर समाजाक ताची वळख पडना. पेशान शिक्षिका आसून लेगीत साहित्य मेळाची आपली नामना जोडली. आपल्या पुस्तकांतल्यान नाम जाल्या लेगीत आपल्या साहित्यांतल्यान मार्गदर्शनच न्हय तर समाजाक खरी वाट दाखोवपाचो यत्न केलो अशे तरेचें हें व्यक्तिमत्व आज आमकां दिसून येता. तर तांच्या साहित्याची वळख खरें म्हळ्यार व्हडल्या हातून दिवपाची गरज ना, कारण म्हज्या परस तुमकां तांची चड वळख आसतली. सरस्वतीच्या आंगणां काजुले कथा संग्रह, बायलांच्यो कथा तांच्यो लेखा, मोगाळ सुकणी सावजां, सैमाच्या सान्निध्यात, इनुपू, काव्यगंध, काव्यरंग हे कविता संग्रह, कथा संग्रह, भोवडीचे वर्णनां ह्यो वाटे तांच्या आतां उजवाडाक येवपाचे आसा. राष्ट्रकुटांतल्यान तांच्या बरोवपाक सुरवात जाली. कोंकणी भाशा मंडळाची सचिव म्हणून तांणी काम केलें. सुनाप्रांतांतली सदराय तांणी बरोवपांतल्यान आपणायली उतरां मुद्दम सांगता, कारण साहित्य बरयता पूण फक्त ते वयल्या वयर नासता. मना पसून जेन्ना आमी खंयचेंय कार्य करता तेन्नाच ती करूंक शकता खरें म्हळ्यार दिसून येता. भांगरभूंय कौशल प्रकाशन गोंय दूरदर्शन कार्यावळी सादर करून तांणी नामना जोडली. आकाशवाणी पणजी, राजहंस, सेंट्रल लायब्ररी बुक सिलेक्शन कमिटी कोंकणी शिक्षकां खातीर मार्गदर्शन हें सामकें एकदम गरजेचें आनी म्हत्वाचें अशें म्हणूं येता. कारण कोंकणी शिक्षक फक्त एकाच नदरेंतल्यान ताची जापसालदारकी नासता. खूब वेगळ्या वेगळ्या तरांनी घरांतलीं भुरगीं आयकुपाक खरें म्हळ्यार केन्ना केन्ना आमकां व्हडलें संविधान काम कशें दिसता, पूण भायल्या भुरग्यांक एकठांय करून भायल्या भुरग्यांक शिकयता आसतना जे त्रास सोंसता ते फक्त एका शिक्षकाकच खबर आसता. शिक्षकाचें कार्य हें सादें सोंपें नासता हाची जाणविकाय तांचे कडेन कळयतकच येता. कुळागर कोंकणी मराठी अणकार डिक्शनरी, गोमंतक विद्यानिकेतन मडगांव हांगा भोवभाशीक कविता वाचन काव्य मैफल जाता दर म्हयन्याक. थंय लेगीत तांचें कंट्रिब्युशन आसा. काव्य शारदा फोंडा दर म्हयन्याच्या दुसऱ्या शेनवाराक जावपी काव्य मैफलींत तांचें कविता वाचन, तशेंच कोंकणी लेखक संघांतल्यो कायम बांगडी आनी काव्य मैफलींत तांचें कविता वाचन आसता. कांय संस्थांनी तांच्या वावुरपाची तांकां संद मेळिल्ली. तातूंत भितर गोवा महिला आयोग, कला आनी संस्कृती विभाग, रवींद्र भवन मडगांव हांगा बायलां खातीर सेल्फ हेल्प ग्रूप. तांकां मेळिल्ले कांय पुरस्कार तुमकां सांगता. यशोदा मिनी पुरस्कार गोंय राज्याचो, फोंडा स्कूल असोसिएशन महिला मंडळ मडगांव पुस्त सुवाळे, ऑल गोवा महिला फेडरेशन फोंड्या, कलाश्री महिला मंडळ मडगांव हांचे वतीन तांचो भोवमान जालो. लायन्स क्लब तशेंच कांय शिक्षण संस्था आनी शाळांनी तांचो भोवमान जालो. मुखेलमंत्र्यांनी तांचो भोवमान जालो. अशे तरेचें हें आगळे वेगळे अशे तरेचें व्यक्तिमत्व आयज आमकां दिसून येता आनी
देव बरें करूं सुशिलाबाई. आईचे आमकां मुखेल सोयरे म्हणून लागिल्ले आसात भोवमानीस अवधूत बाब तिल्लो. हांव तांचे लागीं मागता तांणी आपले विचार व्यक्त करचे. सगळे आयतारा आपल्या टायम काढून आम्ही येऊ. एक इंग्लिश शब्द वापरता अमियास क्रिएट जाता म्हणजे एक कोंकणी विशयी वातावरण जे हाडलें ज्या जाग्यार आमी लेखक समजो आनी मुखार कितें हें आमगे विचार आज हांगा ह्या हॉला भितर आसा. हांव विचार केलो हांवें कितें उलयतलो. हांवें कांय पुस्तक बरयलें ना. कोणी म्हाका सांगलें अरे अवधूत बाब तुवें खूब पुस्तकां बरयल्यात पूण ती तकली आसा पेपरान आयली ना. हांवें ऑटोबायोग्राफी बरयल्या पूण ती कोणाक वाचपाक मेळटा. हांवें धंद्यांतले सगळे खूब शोध हें तें लावन सगळें केलां पूण सगळे कडेन पसरना आनी म्हाकाच दिश्टी पडटा. म्हाकाय दिसता हांव लेखक जावपाचो. कितली बरी मान कितली बरें एक नोबिलिटी पूण टायम मेळना. दुसरी मात पळोवची पडटा. खूब वर्सां पयलीं म्हाजो धोंड तेन्ना अवधूत बाब एक जागो आसा तुमचे फोमेन तो हॉल बांदपा जाय आनी लायब्ररी करपा जाय. हांवें सांगलें म्हाजो बाब लायब्ररी म्हणटा ती गेली. आतां गुगल बी आयलें हें 10 वर्सां पयलीं. गुगल आयला कंप्युटर आयला हें आयला. लायब्ररी तुमी घरा पावतली. हॉल करया की हॉलांत आमी एकमेकांक 3 डिमेन्शनल मेळपाक शकता एकमेकांक हाजोवपाक शकता. आतां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग आसा तें पासून कमी जाला. पूण एक जमान लेखकांक मान वाडटा आनी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा विथावट गव्हर्मेंट हेल्प. टेक्नॉलॉजी म्हणजे आयल्या त्या प्रमाणे हे आमी प्रत्येक वेळार गव्हर्मेंटा कडेन भीक मागपाक वचचें पडटा आनी तें कमी जाता. आनी भीक मागपाची गरज ना आनी भीक मागपाचो आनी कांय मेळपाना कित्याक गव्हर्मेंटूय भिकारी जाला. तेन्ना एक गुजराती म्हण आसा राजा व्यापारी प्रजा भिकारी. पयस कसो राजा म्हणपाक सोदता ताजमहल बांदतात आनी हें करतात आनी तें करतात आनी धंदो करतात आनी कॉर्पोरेशनां करतात आनी सगळें तें करपाक पळयतात. तेन्ना प्रजे कडेन पयसो उरता. तो सगळो पयसो राजा कडेन वता आनी राजा म्हणजे आज 40 राजा 50 राजा 100 राजा तरेचे राजा आसा. पूण हें जेन्ना दिश्टी पडटा तेन्ना लक्ष्मी धांवता आनी सरस्वती कितले पर्यंत आमचे कडेन उरतली हाचो प्रश्न. सरस्वती मंदिर पूण लक्ष्मी शिवाय सरस्वती कश्टाचे पडटली. लेखकांक कसो मेळपाना पब्लिकेशनाक फायनान्स मेळपाना आनी मुखार आमचें कल्चर भाशा आनी हें सगळें लिटरेचर कितले पर्यंत धांवपाक शकता. कितले पर्यंत ताका पयशां शिवाय वा प्रॉस्पेरिटी शिवाय वयर येवपाक शकता हाजो एक इतिहास आसा. इंग्लीश एक भाशा सामकी कोणाक खबर नाशिल्ली. जवळ जवळ 10-15 लाख लोक आशिल्ले इंग्लंडाक तांकांच खबर आशिल्ली. हांव 800 वर्सां पयलीं म्हणटा. पूण इंग्लंडान एक चमत्कार केलो. शोध लायले इलेक्ट्रिसिटी हाडली रेल्वे इंजीन हाडलें बोटी हाडल्यो आनी जग कॉन्कर केलें. ते 10 लाख लोक जे इंग्लीश उलयताले ते आज 200 कोटी लोक इंग्लीश उलयतात. आमी हांगा गोंयांत 10 लाखच म्हणल्यार कोंकणी उलोवपी जाल्यार 13-14 लाख संख्या आसा. पूण खरें कोंकणी लोक जर मेळ्ळे कोंकणी उलोवपी एकमेका कडेन म्हाका दिसता तितले आसतले. आतां मुखार जर गेलो तूं बाकी भागांत आनी 20 लाख जाय 25 लाख जाय. हांव कितली खरी संख्या म्हणटा ती कोंकणींतली. पूण आमचे कडेन देश ना जालो. सुदास पासून म्हणटा
आमचे कडेन स्थान आसा तो गव्हर्मेंटाक धीर ना गव्हर्मेंटाक वेग ना कोंकणी हांगच्यान कशी मेळपाची कित्याक बाकी सगळीं स्थानां कोंकणी सेकंडरी आमची कोंकणी प्रायमरी आनी ती कोंकणी वयर हाडपा खातीर कितें करपा जाय गव्हर्मेंटान हें तांकांच खबर आसा आमी अरविंद बाबाच्या डायनॅमिझमाक लागून हेल्पा लागून आनी पॅशना लागून आमी एक भांगरपूर सुरू केलो तो लॉस जातालो आतां ब्रेक इवन जाला पूण कशाय भशेन ताका जितून दवरचो पडटालो नाजाल्यार आमकां झेंडो देंवता अशे तरेन लेखकाचे सगळे स्टोरीज त्यो लोकां कडेन पावचे पडटल्यो आज बरें जालां मिडिया कॉस्ट देंवला भांगरभुंयाचें सर्क्युलेशन 10 पटीन वाडलां पूण प्रिंटान न्ही पूण लोकांक वाचपाक मेळटा सो सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी जी आयल्या ती आमचे भाशेक बऱ्या पावतली कित्याक ताचो कॉस्ट देंवला हांव म्हणटालो 25 वर्सां पयलीं सगळे हिंदुस्तानाक 30 लाख फोन आशिल्ले आतां 12 कोटी फोन जाले म्हणजे टॉकिंग इज फ्री रायटींग कला ती वाचपा लोकांक मेळटा ती फ्री पूण हें जें रेवल्युशन जाता इन्क्लुडींग फायनान्शियल हेल्प हो आमकां आदार पडटा म्हणून हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान आमचो कुशीन काडया तकलेंतूय कुशीन काडया एक वेळार तुमी विचार करपाक बंद केलो गव्हर्मेंटाचो स्वता शक्ती येता की आपूण मुखार वचपाक शकता बाकी भाशांक खूब एडवांटेज मेळ्ळी इंग्लंडान सगळें जग कॉन्कर केलें इंडिये भितर 20 कोटी 30 कोटी लोक आसतले इंग्लीश उलयताले 200 वर्सां पयलीं कोण इंग्लीश उलोवंक नाशिल्लो 300 वर्सां स्पेनान सावथ अमेरिका कॉन्कर केली मेक्सिको कॉन्कर केली हें कॉन्कर फिलिपीन्स सगळे कडेन कॉन्कर केलें तांची संख्या गेली जवळ जवळ 75 कोटी पूण ही सगळी जे जग आसा तातूंत भितर खंयची भाशा वयर आयल्यो हें लक्ष्मी कोणा कडेन आशिल्ली त्या प्रमाणे वयर सो आमकां हांव उबो आसा सरस्वती मदत केली म्हाका पूण लक्ष्मी चड आयली लक्ष्मीन आदार दिलो आनी आतां सरस्वतीचो आदार घेवपा जाय हे बॅलन्सिंगा खातीर बॅलन्सिंग करून हांव धंद्या लागून जो आदार मेळ्ळो त्या प्रमाणे आतां रिपेमेंट म्हणजे रीण जें काडलां सरस्वती कडल्यान तें परत मेळपाचें तें म्हज्या मनांत सदांच चालू आसा आनी खर्च आसा पूण ह्या गव्हर्मेंटान वा खंयच्याय गव्हर्मेंटान आमचो धंदो उडयलो आनी जो धंदो आशिल्लो त्या धंद्यान हो हॉल बांदपा जातालो तो हॉल बांदपा जातालो चॅनल करपाक उमेद जातालो हें कमी जालां आतां म्हणटा हांव राजा भिकारी कसो जालो आनी त्या राजाक सरस्वती ना तेंय आमकां कळटा त्या लागून भाशे सोडूनच मूळ ना नॉलेजीचें आमी म्हणटा शाळेपणां कलेक्टिवली सगळें तांकां दिश्टी पडना की हांव म्हणटालो जेन्ना 20,000 कोटी रीण आसा तेन्ना ना हांव बाब 12,000 आसा हांव म्हणटा 30,000 आसा तेन्ना हांव 21,000 आसा आतां हांव म्हणटा 40,000 कोटी रीण आसा हें रीण काडलां म्हणजे प्रत्येक मनशाची तकलेर पडटा तें रीण तेन्ना म्हणटा 28,000 आसा कितें न्हू ताजो इंट्रस्ट जो आसा दिसा 10 कोटी व्याज भरचो पडटा पूण सरस्वती पयसो मेळपाना रोटी कपडा मकाना पसून पयशे कमी जाला आमी आसा हांगा कित्याक हो हॉल बांदिल्लो आसा चलता थोडी इलेक्ट्रिसिटी हें तें पूण म्हाका केन्ना भंय दिसता ही जर गेली लक्ष्मी गोंयची आनी गरिबी आयली आमची भाशाय कमी जातली कित्याक गरिबी आयली बरोबर लोक पयलीं जन्माचे विचार करता पोटाचे विचार करता जिवनाचे विचार करता मागीर कविता येता
लेखक येता आनी मागीर इंटलेक्च्युअल प्रॉस्पेरिटी येता. पूण आमी ह्या जंक्शनाचेर आसा की हांकां कशें सांगतलें आमी. आनी सिनियर IAS ऑफिसर अरविंद बाबा सांगलो हो सांगून थकला आसतलो. तो आनी कितलेय आवाज काडले ते आवाज ते कशें डावन करपाचे. तांचे कडेन एक हें आसा रीच आसा ती नकळो हांव कितें जातलें तें म्हाका. पूण श्रीलंकेंत तुमी पळयलां कितें जालें दिश्टी पडटा टॅलिविजनाचेर. जेन्ना लोकां कडेन पेट्रोलाक पयशे नासता मागीर लोकां कडेन इलेक्ट्रिसिटीक पयशे नासता. इलेक्ट्रिसिटी येना पेट्रोल येना मागीर जातलें कितें. आतां एक बरें जालां सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीन आमगेले फोन चिंतून दवरता आनी एकमेका कडेन उलोवपाक शकता मॅसेजी मारपाक शकता. आनी बरी बरी हें आयल्या एपां हांव इंग्लिशीन जर शब्द घालो टूप म्हणटा कोंकणी शब्द येता. पण म्हगेली कोंकणी परत हें मेळ्ळा जिवन मेळ्ळा. आनी आज जर म्हजी कोंकणी पळयतलो 50 वर्सां पयलीं अशें तारीख पळयता. सो हें थोडे चमत्कार जे जाता ते ह्या सरकारा लागून न्ही आनी आमगेल्याय सरकारा लागून. पण खंयच्यान सायंटिस्ट हे ते लोक आमचे खातीर दितात आनी आमकां मेळटा. पूण हें जग बरें आसा पूण आमचो गांव बरो ना. अरविंद बाबान मदीं बरो लेखक बी म्हूण म्हाका एक लोक सांगलो की आमगेलो एक लेखकाक खंय यमान वयर व्हरलो. तर तो लेखक बरयता काय वयर व्हेलो पूण सगळे आपले दोस्त सकल आसा. पूण ताजेर एक बरें गंमत जी आसता. पूण म्हाका एक इंग्लीश जोक याद आयलो तो कोंकणीन हांवें ट्रान्सलेट करून अरविंद बाबा सांगलो. एक बरो मनीस आशिल्लो तो देवादा आशिल्लो पूण वयर वतालो इतल्यान ताका देविलान धरलो आनी सकल हाडलो. तो देव रागार जालो आनीक देव म्हणपाक आरे तूं त्या मनशाक सकल कसो घालो न्ही येवपाचो तुजेर हांव सूट घालतलो तुका हांव खोटा पडटलो अशें म्हूण देवान सांगलें खरें. आनी देविलान सांगलें सगळे लॉयर म्हजे कडेन आसात तूं कसो पडटलो तो बोलला म्हाका. हे लॉयर कितें आसलें मातशें माफ करपाचें हांव. सो असली ह्यो गोश्ट्यो कविता कोंकणीन कश्यो जाल्यो एकच ते आमचें लँग्वेज ट्रान्सलेट करपाक जाता. पयर हांव पुस्तक एक मेळ्ळें म्हाका 99 वर्सांच्या मनशाक बरें जगाची कितें परिस्थिती आसा युक्रेन कितें रशिया कितें आनीक युरोप कितें एशिया कितें आनीक अमेरिका कितें म्हूण पुस्तक बरयलां. तें पुस्तक बरोवपी 99 वर्सांचो हेनरी किसिंजर इतली बरी बरयलां की म्हाका वाचता आसतना दिसलें हाची एक कोंकणी ट्रान्सलेशन जालें. नमस्कार याद आसा मरे करया न्ही. खरेंच म्हणजे तातूंत भितर विजडम आनी मेरेची हें टॅलिविजन पळयता आनी तें कांयच पत्र येवपा ना. एक पुस्तक वाचल्यार टॅलिविजन बंद करता. पूण अशें तरेन एक सोल्युशन येता. प्रत्येक युद्धाक प्रत्येक वायट गोश्टीक बऱ्यो गोश्टी आसतात त्यो आमी धरून मुखार वचपाक जाय. आनी कोंकणींत भितर जर ताका वाट हाडटालो तर असली ट्रान्सलेशन करून तांचेय विचार आमच्या मुखार हाडपाक जाय आनी आमचेय विचार आमचेय लोकल अर्दर विजडम तांकांय पावोवपाक जाय. पूण तशे भशेन म्हाका पॉजिटिव्हिटी येता की हें कितेंय आमचें मोराफेस्टून गव्हर्मेंट बी मुखार आमकां वचपाक शकतलें. ह्या दिसा लता मंगेशकरान प्रोग्राम पळयल्या विथ सम नॉस्टॅल्जिया म्हणटा ताका. आनी आशा भोसलेन पयर म्हणलें सरस्वती त्यांच्या गळ्यात. हांवें केन्ना सरस्वती म्हणून ती म्युजिका कनेक्ट केन्ना. सरस्वती म्हणल्यार नॉलेज इंटलॅक्टाक केली. पूण एनिवे सरस्वती लता मंगेशकराली गळ्या आसूं लक्ष्मी आयली कित्याक ती बुद्धी आशिल्ली. लक्ष्मी कशी हाडप प्युअर सरस्वती आदार जाय. पूण त्या आदारान सगळें प्लॅनिंग करून लोकांच्यो सरस्वतीन
मंदिर आणि लक्ष्मी पूजन हे एकत्र करून आमकां मुखार आसता. तर लता मंगेशकराक गोंय सोडची पडली कित्याक गरिबी आयली. ती हांगा जल्म आयली ना पूण बापायक गोंय सोडचें पडलें कित्याक कोण ताका म्हत्व दिनाशिल्लो. ते दीस दुसरे आशिल्ले जर तूं बरें गाता, बरें गिटार, बरें पियानो वाजयता तर कितें मेळटालें बरें. हाका कांय मेळना म्हणून मराठी धरची पडली. कोंकणी सोडून मराठी धरली जाता. इतले थंयच्यान सर्वायव जावचो पूण लता मंगेशकरान मराठी सोडून हिंदी धरली आनी लक्ष्मी हाडली. पूण आमकां आमचे भाशे भायर वचून हें करून पोट भरचें पडटा. आनी ताका लागून आमी कितें म्हणल्यार फायनान्शियल एस्ट्यूटनेस तुमचे बजेट आमचे बॅलन्स आसता. लेखक संघाचे नाजाल्यार मंडळाचे बी सगळें पळयतात बजेट इज बॅलन्स्ड म्हणून ताका बॅलन्स शीट म्हणटात. गव्हर्मेंटाच्या बजेटाक पळोवन 70% डेफिसीट हें आमी कशें तांकां अलाव करतात करपाक. लास्ट टायम बजेट वॉज बॅलन्स टू 1960 आनी आज सगळी अनबॅलन्स्ड लायफ जाला. तातूंत भितर आमी हांगा बसल्या लेखक संघाक मुखार हाडपाक, कोंकणी मुखार हाडपाक म्हणून हें फायनान्शियल इनडिसिप्लिना खातीर आमकां मार बसतलो. आनी तो म्हणजे प्रॉस्पेरिटी हाडून ही भाशा कशी वयर व्हरप हो प्रश्न आमच्या मुखार बसलो. हांव म्हणना फक्त लेखक संघा खातीर पूण कोंकणी खातीर आनी बाकीच्या तरेतरेच्या डेव्हलपमेंटाक भाशेंतल्यान आनी गूड थिंकिंगांतल्यान तुका मागीर फ्युचराक बरें आसतना ना फ्युचर पूण तें फ्युचर त्या फ्युचराक हांव गरिबीचें फ्युचर आयलें म्हाका नाका म्हणून लोक गोंय सोडून वता. पोर्तुगेज पासपोर्ट घेता चल्ली लंडन आनी कसलो कितें विजा घेता चल्ली दुबाय. पूण आमचे गोंयकार भायर वता मायग्रेशन जाता आनी गोंय गरीब जाता. 200-300 वर्सां 100 वर्सां अशेंच जाल्लें त्या रिलिजना लागता. आमकां बडी पडटाली म्हणून आमी धांवताले. आतां इकॉनॉमीक बडी पडटा म्हणून आमी धांवता. उरतली कितें आतां. पूण बाकीची लँग्वेज मागीर येतल्यो मागीर आमची आयडेंटिटी डायवर्स जाता. तर कशाय भशेन आमी एक इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट म्हणल्यार लक्ष्य तिका धरून सरस्वतीक वयर हाडपा जाय. तो परत हांव प्रश्न मांडटा. हांवें एक केन्नाय एक उरला एक धाकटो गांव आसा सावथ एशियन. तें गांव पावलां त्या गांवांत प्रॉस्पेरिटी म्हणजे तो गरीबांतलो गरीब गांव आशिल्लो 70 वर्सां पयलीं. आज श्रीमंत गांव जालें. मॉल्डीव्स 5 लाख जाली पॉप्युलेशन सामकें 5 लाख. सगळे एकच भाशा उलयता. पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तरेकडून 1200 किलोमिटरचो हें आसा आयलँड्स पूण एक भाशा. आनी इतली आमकां पयशे जाले की ते भाशेक वयर आनी मुखार तांगेलें डेव्हलपमेंट इतलो जालो भाव की आतां तें मेडिकल फेसिलिटी मेळ्ळ्या हें मेळ्ळें आनी ती भाशा कोण उलयनाशिल्लें तें उलोवपाक लागलें. हांव म्हणटाली कसली मॉल्डिवियन भाशा ती पूण ती तांची भाशा. पूण ती भाशा उरतली आशिल्ली जर हो डेव्हलपमेंट जाता आशिल्लो. कित्याक तांकां ते आयलँडा आनी कोण उबारतो आशिल्लो हें करतो आशिल्लो आनी इतर तरेची भाशा इतली आशिल्ली. आमी सगळें सांगलें ना आमकां इमिग्रेशन नाका कित्याक आमचे लोक काम करतले आनी आमच्या लोकांक भायर वचपाक नाका कित्याक तांकां पयसो मेळटा. पूण हें गोंयचें सिच्युएशन कोंकणी सिच्युएशन इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट लक्ष्मी आनी सरस्वती ही अशी म्हणजे डेली वत आसा. आनी हांव आयलो हांगा कित्याक सफरबान सांगलें अवधूतबा येवपाक जाय म्हणून 2 म्हयने प्रत्येक आठवड्याक येतलो न्ही काल पसून येतलो न्ही म्हणजे विश्वास नाशिल्ल्या भशेन म्हाका हाडलो तेणें. पूण आमी कमिटमेंट केलो आमी येतलोच म्हणून. फक्त न्हू तो
हांवें सांगलें हेल्प बेस्ट आसल्यार येतलो तर हांव पावलो हांगा आनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तुमच्या मुखार म्हजे तकलेन कितें चलता तें मांडपाक आनीक if any lawyer is there, he can forgive me for that statement, but all other statements are true. तसेच आयचे मानाचे सोयरे डॉक्टर भूषण भावे सरा लागीं मागता ताणें आपले विचार मांडचे. आयचे सत्कार मूर्ती अशोकबाब आणि विजयाबाई, लेखक संघाचे अध्यक्ष सुफलाबाई, बाकीचे सगळे पदाधिकारी, लेखक संघाचे सगळे आदले पदाधिकारी, साहित्य अकादमीचे पुरस्कार जैतिवंत एन शिवदास बाब, दिलीप बाब, गजानन जोग बाब, हे सगळे लेखक वाचक भावनावडी भयणी, खरें म्हळ्यार मानाचो सोयरो पयलीं उलयता आनी निमाणे मुखेल सोयरो उलयता तर तो ताजो मान आसता अशें चडट्या क्रमान घडटा सगळें. पूण आतां म्हाका एका वेगळ्याच पेचान घाला लेखक संघान की अवधूत बाबान उलयले उपरांत हांवें उलोवप हें एक मोठें संकट कशें. हांवें अवधूत बाबाक खुबदां आयकलां, ताणें अख्खें जग पळयलां आनी म्हणून तांचो आवाको जो आसा, कॅनवास जो आसा तो खूब मोठो आसा. तो आमी ताणें बरोवन आसत काय आनी ताणें बरोवपाक जाय किंवा आमी तांकां बरोवपाक लावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक ह्या मनशा कडेन खूब कितें आसा जें गोंयांक दीर्घ काळ मार्गदर्शन करपाक लावपा सारकें आसा. भाशे विशीं उलोवप स्वाभावीकपणान लेखक संघाची आयची कार्यावळ आसा. लेखन बरोवप जें म्हणटात तें जशें खूब हालींची कल्पना आसा. म्हणजे सामकेंच फाटीं गेले जाल्यार 5000-7000 वर्सां अशें आमी म्हणूं येता. ताच्या पयलीं काय लेखन आशिल्ल्याचें निर्वाळो मेळना. ताच्या पयलीं कितें आशिल्लें मागीर, ताच्या पयलीं उलयताले, आयकताले अशेच तरेचे संदर्भ मेळटा. वेद हो शब्द वद वयल्यान आयला, वद म्हणजे उलोवप. भाशा हो शब्द भाश वयल्यान आयला, भाश म्हणजे उलोवप. लँग्वेज हो शब्द जिवे वयल्यान आयला, लिंग उलोवप. सगळे संदर्भ आमी तपासून पळयले सगळ्या भासांतले जाल्यार ताचो संदर्भ उलोवपा कडेन येता. वेदांतल्या गजालीक श्रुती म्हणटाले. श्रुती म्हणजे कोण तरी म्हणटालो आनी कोण तरी आयकतालो. श्रवण करप श्रुती. आतां येवपी म्हयनो आसा तो श्रावण आसा म्हणजे आयकुपाचो म्हयनो. भायर सरपाक मेळना म्हणटकच घरांतूच रावन देवळांत रावन आयकप श्रावण. म्हणजे आमचे कडेन आमी एखादो मनीस मोठो म्हणपाचो जालो जाल्यार इंग्लिशीन आमी कितें म्हणटले, इज अ वेल रेड पर्सनालिटी. आमचे कडेन आमी तशें म्हणनासले. बहुश्रुत तो कसो आसा, बहुश्रुत मनीस खूब आयकल्लो. अवधूत बाब हे अशें आसा, खूब पळयल्ले, खूब आयकल्ले आनी म्हणून तांचें गायडन्स मेळप अशें आमच्या संस्थेक आसात, चळवळीक आसात, हें खूब गरजेचें आसा. जायते फावट आमी अशें आयकतात की लेखक समाजाच्या खानार उबो आसता. द्रश्टो लेखक हो समाजाच्या खानार उबो आसता पूण ताका खूब फुडलें दिसता कितें तरी. हें फुडलें तो पयलींच जाणून घेता. जशें म्हणजे उदाहरण घेवपाचें जाल्यार कोंकणीचें आमी कुंडलीक नायक जर घेतलो आमचो जाल्यार 1970 ताणें मायनिंगाक लागून कितें प्रश्न निर्माण जातले आयच्या समाजा मुखार ताणें 70 म्हणलें 1970s. जेन्ना प्रदूशण म्हणल्यार कितें, वॉटर पोल्युशन, एअर पोल्युशन, सॉयल पोल्युशन ह्यो संकल्पना सुद्दां तश्यो शिक्षणांत तरी येवंक नाशिल्ल्यो. ह्या सगळ्या संकल्पना अस्तित्वांत येवच्या पयलींच ताणें कादंबरींतल्यान ह्याची सगळ्याची भाकितां केल्ली. ती सुरूच ताका पयलींच लागिल्ली लेखक येना. लेखकाचें द्रश्टेपण आसता म्हणून लेखक क्रांती घडोवपाक शकता. म्हणून लेखकाच्या संघाची गरज आसा. आतां लेखक एकठांय येवप ही कितें सादी गजाल न्ही. कारण एक लेखक आनी दुसरो लेखक हांचे मदीं उज्याची कीट वचना जायते फावट. इगो आसतात, खूब अहंभाव आसतात. म्हणटकच लेखकाच्या एकठांय येवन बसप ही तशी खूब एक कल्पनाच आसता. पूण लेखक संघान खूब बरें काम केलां आतां कडेन आनी खुबशे लेखक ह्या
चळवळे कडेन जोडिल्ले आसा. भाशेविशीं अवधूतबाब उलयले आनी खरेंच संकटान पडपा सारकी स्थिती आसा, खासा करून आमच्या सारकेल्या ल्हान भाशेची. म्हणजे जेन्ना आमी 8-9 कोटींची मराठी, 10-12 कोटींची बंगाली, 6-7 कोटींची मल्याळम, 8-9 कोटींची तेलुगू, अश्यो कोटींच्यो भाशा पळयतात, 30-40 कोटींची हिंदी, आनी आमची कांय लाखांची भास. तांणी फिगर विचारिल्ले आसातूय, आमचे जाणकार सांगतात त्या प्रमाणे आमी 50 लाखाक लागीं पावता असो येता. पूण जायते कडेन आपले भाशेची अस्मिताय, आयडेंटिटी जाचेर ते उलयले ती लोक विसरिल्ले आसात. विसरपाची खूब कारणां आसात, आमी आयज तातूंत वचचे ना. केरळांतलो समाज आमचो खुबसो आयज कोंकणी म्हणपाक तयार ना. कोंकणी म्हणप काय ताका थंय रिजर्वेशनाचे बेनिफिट्स मेळनात. कोंकणी मनीस म्हणप, कोंकणी मनशाक आधुनीक समजतात, मॉडर्न मानतात, कोंकणी मनशाक फुडारिल्लो मानतात, आनी म्हणून थंय केरळांत ताका आरक्षणाचे सगळे सुविधा जे आसात ते मेळना. पूण त्यो मेळपाक जाय म्हणून तो कोंकणी कडले आपले नाते विसरता. ह्यो काय प्रॅक्टिकल अडचणी आसात, आनीक काय अडचणी आसात. आनी म्हणून हो आंकडो ऑफिशियली 28 लाखाचेर आयला फाटल्या जनगणने प्रमाण. 28 लाख म्हणजे सुद्दां कितें तें कांयच न्ही. म्हणजे एकूण देशाच्या मॅपाचेर आमी पळयले जाल्यार 23-24 भाशा कोटींच्यो आमची लाखाची अशें पळयलें जाल्यार इवन आतां आमचे बरोबर ज्यो 8व्या अनुसूचीन गेल्यो मणिपुरी आनी नेपाळी त्यो सुद्दां कोटींच्यो भाशा आसात. त्यो खूब देशांनी उलयतात अश्यो भाशा आसात. आमची भाशा आमी उलयतात आमच्या गोंयांत. आनी अवधूत बाबान बरोबर सांगलें तें की 10 लाख सुद्दां म्हणपाक आयज धाडस आसा गोंयांत. 8 ते 10 लाख अशेंच म्हणचें पडटलें. बाकीचे 50% पॉप्युलेशन हें बिगर कोंकणी आसा. पण आमकां एक मोठें काम, एक चॅलेंजींग काम लेखक संघाक सुद्दां आमकां करपाचें आसा. कोंकणी चळवळींतल्या प्रत्येक मनशाक करपाचें आसा. ते म्हळ्यार हो जो उरिल्लो 8 लाख 9 लाख समाज आसा गोंयांतलो तो उलयता कोंकणी, पूण तो काळजांतल्यान कोंकणी करप ताका ओडून हाडप चळवळी कडेन आनी ताका एटॅचमेंट कोंकणी कडेन करप. आनी कोंकणी कडेन करप म्हणजे कितें गोंया कडेन करप. जशें ताणें सांगलें की भास हो एकूच अस्मितायेचो बिंदू आसा. बाकीचे सगळे बदलत वता. केरळांतलो समाज लुंगी न्हेसता पूण आजून काळजांत भास कोंकणी आसा, ओठार भास कोंकणी आसा. म्हणून कोंकणी जिती उरली. सो भास जिती उरतली हेची 2च कारणां आसात आयच्या स्थितींत. एक, लोकांच्या ओठार आसप, कोंकणी आसप, कोंकणी उतरां आसप एक. आनी दुसरो जाचो प्रदर्शन उल्लेख अवधूत बाबान केलो ती टॅक्नॉलॉजी. तुमची भाशा जर तंत्रज्ञानाक जोडिल्ली आसा जाल्यार ती जिती उरता. इतलें सोंपें गणीत आसा. पूण केन्ना तरी बिल गेट्सान विंडोजा वांगडा कोंकणीचें पॅकेज हाडलें किंवा केन्ना तरी लँग्वेज कन्सोर्टियमान कोंकणीक युनिकोड फंड्स दिले म्हणून आयज आमी जिते आसा. म्हणून आयज कोंकणी शिक्षणांत पावले. PG to PG शिक्षण आसा तें ताच्या खातीर आसा. नाशिल्लें जाल्यार आमकां सॉफ्टवेअरां विकती घेवपाक परवडटली आशिल्ली. कोण दितलो आसलो आमकां सॉफ्टवेअर. विंडोज उगडल्या बरोबर आयज म्हाका जी कोंकणी मेळटा ती फ्री ऑफ कॉस्ट जी दिल्या म्हाका कोणी तरी त्या लँग्वेज कन्सोर्टियमा खातीर म्हाका ती मेळ्ळें. युनिकोड मेळ्ळा म्हाका तो कन्सोर्टियम. जाका लागून हांव जेन्ना टायप करता ते हांवें अमेरिकेक धाडल्यार सुद्दां तें तशें दिसतलें. तें डिस्टॉर्ट जावचें ना. ही कॉम्पेटिबिलिटी म्हाज्या भाशेक दिल्या. आनी हे सरकाराचे प्रयत्न न्ही. अवधूत बाबान सांगलें तशें हे सामाजीक प्रयत्न चालू आसतात. आतां गुगल ट्रान्सलेट आयलें पळय. हे कितें सरकारान केल्लें ना. कोण तरी खंय तरी बसला आनी तो तें करता आनी ताचे भाशेक आमचे फायदे जाता. अशे खूब टॅक्नॉलॉजीचे फायदे आमच्या भाशेक जाले. पॅन्डेमिकाच्या काळांत आतां विजयाबाईचो सत्कार जाला. पॅन्डेमिकच्या काळांत जे कांय लेखक आनी लेखिका जिते आशिल्ल्यो कशें कळप जिते आनी आशिल्ल्यो म्हणून मिडियाचेर आशिल्ल्यो. ते फेसबुकाचेर आशिल्ल्यो, वॉट्सॅपाचेर आशिल्ल्यो. आनी भाशा जिती दवरली तातली एक विजयाबाई आशिल्ली. पूण हे भाशेचें जें टॅक्नॉलॉजिकल म्हत्व आसा तें आमी समजून घेवपाक जाय प्रत्येक लेखकाक. आनी म्हणून आग्रह ना की प्रत्येकान हें पुस्तक हें फिजिकल रुपांतूच येतलें म्हणून. कारण ह्या प्रिंटींग टॅक्नॉलॉजी विशींच आतां प्रश्नचिन्ह आसा. तुमीच पळयात की घरांत कितें आसा, लग्न कार्य कितें आसा जाल्यार तुमी छापतात कितल्यो आमंत्रण पत्रिका आयज. आमी सगळ्या वॉट्सॅपाचेर धाडून मेळटा जातात आयज. ती पावली जाल्यार पावली मागीर वॉट्सॅप बाय पोस्टल जी कितें आसता. पूण चडशें आमचें काम आयज ह्या मिडियान केल्लें आसा. की 2D, 3D, 4D, 4G, आतां 5G, 6G ही जी परिवर्तनां आसा, ह्यो ज्यो क्रांती आसा त्यो भाशे खातीरय आसा
कितें बाकीच्या गजाली खातीर ना, भाशेनी ताचो उपयोग करून घेवपाक जाय. म्हणून लेखकांनी ई लेखकूय जावपाक जाय. प्रत्येक लेखकाक फक्त फिजिकल रुपान म्हणजे पुस्तक येतलें असो ध्यास धरी नासतना हांव जें कितें केलां तें ई रुपानूय म्हणजे पुस्तक येतलें सायमल्टेनियसली, सो दॅट तूं चड लोकां मेरेन पावतलो. म्हणजे जशें हांव उदाहरण दितात सदांच की कर्नाटकांतल्यो कादंबऱ्यो एडविन डिसोजा आसत, कोणी तुमी नांवां घेवन कादंबऱ्यांचे पळय, ह्यो कादंबऱ्यो आनी हे कादंबरीकार लोकां मेरेन कशे पावले, हे खबरापत्रांतल्यान पावले. कारण खबरापत्रां खपता 30,000, 40,000, 50,000 खपता, लोकां मेरेन पावता. ताच्या 10% लोकांनी वाचले अशें धरात. 50,000चे 10% म्हणजे 5,000 लोकांनी वाचले. पुस्तक कितले लोक असतात, काडटात तितल्यो कॉपी, 1000 मॅक्झिमम. 1000य काडपाचें झाड आसात लेखक करना, 500 काडटात. 100 कोंकणी अकॅडमी, 100 राजाराम मोगराय फाउंडेशन, 100 कार्यावळीच्या दिसा गेल्यो, 100 सेंट्रल लायब्ररी जाले. सरकाराची मदत ना म्हणटात, पण ही मदत मात सरकाराच्या प्रकाशन वेवस्था जिते उरपाक ह्यो सरकाराच्यो स्किमी ह्यो खूब म्हत्वाच्यो आसात, त्यो जिते उरपाक जाय. पूण प्रत्येक लेखकान आयज ई लेखकूय जावचें पडटा. म्हणजे सगळेच आमी पळयतात की आयज हांगा बशिल्ले आसा, ही कार्यक्रम जर लायव्ह केल्लो हो कार्यक्रम आनी 60-70 जाण जोडटले आशिल्ले ह्या कार्यक्रमाक, घरा बसून आपले आयज आमी हांगा 60-70 लोक आसा आनी 60-70 लोक जोडून घेतले आशिल्ले. हे माध्यमाचें म्हत्व आसा. आनी म्हणून तोंडावयली भास टिकोवन दवरप. एक गोंयांतलो जो बिगर कोंकणी समाज आसा ताका कोंकणी चळवळी कडेन आनी कोंकणी चळवळी कडेन म्हणजे गोंयकारपणा कडेन, गोंयकारपण आसा जें निसर्गा बद्दलचें प्रेम आसा ना, सगळ्या गजालींची एक नैसर्गिकताय आसा ना, ताचे कडेन ताका लागीं हाडप म्हणजेच कोंकणी टिकोवप. आनी दुसरें कितें सांगलें की टॅक्नॉलॉजीचो आदार घेवप. हाच्या माध्यमांतल्यान आमी एका अर्थान फुडें वचचें पडटलें. की काळ आशिल्लो की लेखक हो जावपाक जाय अशें की लेखकान लेखनूच करचें म्हणून ताका समाज लागचो न्ही अशें म्हणपाक सोंपें आसता. कोंकणीच्या बाबतींत प्रत्येक रायटर हो एक फायटरूच आशिल्लो आनी आयजूय बी तीच भुमिका करची पडटली. कारण रस्त्यार येवचेंच पडटा, संघर्श हो करचोच पडटलो. तो सरकारा कडेन आसतलो, वेगवेगळ्या संस्था कडेन आसतलो, लोकांक जागे करपा खातीर आसतलो. जर भांगरभूंय खपना जाल्यार ते कोणे पावोवपाचें गांवा पर्यंत, विद्यार्थ्यां पर्यंत, युवकां पर्यंत, फुडल्या जनरेशना पर्यंत. ताचे खातीर संघर्श जायच पडटलो. ही लेखकांची भुमिका उरतली. आनी म्हणून फक्त रायटर न्ही तर फायटराची भुमिका ही चालूच दवरची पडटली. इंटरव्यू जेन्ना घेता, आतां हांव कॉमर्स कॉलेजीचो प्रिंसिपल आसा, तेन्ना इकॉनॉमिक्स म्हणजे कितें काय विचारलें कोंकणीन सांगपाक कळना, फायनान्स मिनिस्टर म्हणजे कोंकणीन कितें सांगपाक कळना. आतां हें कशें येवप शिक्षणांतल्यान, हें खंय येवप, खंयच्या लेवलाचेर येवप. हांवें हायर सेकंडरीवाल्यांक दोश दिवप, हायर सेकंडरीवाल्यांनी स्कुलाक दोश दिवप, स्कुलांनी प्रायमरी शाळांक दोश दिवप, दीस इज नॉट द वे. खंय तरी तें येवपाक जाय, सिस्टमींतल्यान येवपाक जाय, शिक्षणांतल्यान आमच्या तें येवपाक जाय. आनी म्हणून ही सगळी चळवळ आमकां अशी जितीच दवरची पडटली, चालू दवरची पडटली. जालें आतां आमकां सगळें राजभास जाली, 8व्या अनुसूचीन आमी पावले म्हणून आमकां उगी बसून सरचें ना. आनी म्हणून अशें सातत्यान मेळप, चर्चा चर्वण करप, विचार विनिमय करप, फुडलीं पावलां मारप, फुडले सगळे पावणे जे आसा ते थारावन घेवप, ह्या सगळ्या खातीर आमी मेळप गरजेचें आसा. म्हाका खात्री आसा कोंकणी लेखक संघ जायत्या कार्यावळी भितर ह्या चळवळीचेर बी एक दृश्टीकोन दवरतलो. आनी सुफलाबाईच्या मार्गदर्शना खाला आनी सुदास बाबा आसात आनी बाकी सगळे ज्येश्ठ लेखक आसात तांच्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शना खाला ही चळवळ अशी चालू उरतली. एक गजाल दिसली मना पासून की हांगा सुरवातीक जेणी गणेश वंदना म्हणली तें आसा आमचें भुरगे आमचे रियाबाई आसा. हांव रियाबाई कडेन मागता की ताणें मुखार येवचें, गेला तेजे भयणीन येवचें मुखार. हां, तुजें नांव कितें बाय? हां, रुही. सो हांव अवधूत बाबा कडेन मागता की ताणें कौतूक म्हणून ल्हानशी भेट दोगांकूय ह्या दोगूय आनी रियाक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता आनी म्हाका हांगा फोन उलोवपाची संद दिली त्या खातीर खासा करून सुगोनबाई आनी लेखक संघाचे उपकार. देव बरें. आता हांव मागता आयच्या आमचे सरकारी मदीं
भोसले कडेन ताणें आपले मनोगत व्यक्त केले. सगळ्यांचे उपकार त्याच्या वेदीर बशिल्ले सगळे सोपारावयचे उपकार आनी सगळ्यांचे उपकार जायना णव जायना. हाचे फुडें हांव मागतां आमची विजयाबाई शेटकरा कडेन ताणें आपलें मनोगत व्यक्त केलें. आजचे कार्यावळीचे आमचे मुखेल सोयरे अवधूत बाब तुमले, मानाचे सोयरे भूषण बाब भावे, कोंकणी लेखक संघाची आमची अध्यक्षा सुफलाबाई, अनगाबाई, दिनेश बाब आनी हांगा जमिल्ले सगळे मानेस आनी भावानो भयणीनो. मडगांवां म्हज्या बापायन खारबार नाट्य मंडळ सुरू केलें आनी म्हाका माचयेर उबी केलें. ते आज मेरेन हांव माचयेर पळय तुमचे मुखार उबी आसा. ती संस्था ही अजुनूय चलता. राष्ट्रमत आमच्या घरांत सदां येताली. चंद्रकांत बाब केणी आमचो घरांत नांव हांवें कितले फावटी आयकल्लें. आनी एक दोन कार्यावळी जेन्ना चंद्रकांत बाब केणीक मेळ्ळे सहज ताणें म्हणलें, आगो एक कथा बरय. तुजी सारकी जावची ना ती हांव बरयना म्हणलें. आगो बरय गो तूं कथा. अशें 15 दीस गेले, म्हयनो गेलो, हांव बरयलें ना कथा. परत याद केली, तूं बरय आनी हाड. मागीर हांव पळयतां. हांवें हाची फाटी फुडी करून ती कथा बरयली आनी व्हरून दिली. तशाची तशी चंद्रकांत बाबान ती कुळागर हातीकार शकली. आनी तेन्नाच्यान हांव गाणेकार बाबा आसा जाणा हांव कोंकणीन राष्ट्रमतांत बरोवंक लागलें. अजुनूय म्हजें बरोवप चालू आसा. आतां कौशल प्रकाशनाच्या नांवाक लागून म्हजी सदांची पुस्तकां काडटा. दुसरी गजाल म्हणल्यार कोंकणी लेखक संघ म्हणल्यार एक फर्मान, एक फोन येता, विजयबाई म्हाका तुज्यो 2 कविता जाय, तुजें नांव घाला. आनी दुसरी उत्तर नासता, ताका जाप नासता. सुफलाबाईली फर्मान आसता तें. सो हांव मोटार घेवन कशें तरी हांगा हाजीर जाताच. येता तश्यो कविता सादर करता. हांगा जायती कार्यावळी जाल्यो. तातूंत शिवदास बाबान म्हाका तातूंत म्हजो आस्पाव करून घेतलो आनी फुडें आनीकूय कविता बरोवपाक नीट आयलो. सगळ्यांचो म्हाका सदांच सहकार मेळ्ळा. आज म्हजो पळय हो भोवमान केला तो म्हजो भोवमान न्ही. हो सर्गेस्त चंद्रकांत बाब केणी पळय आसा तांचो भोवमान. तुमी सदांच म्हाका सहकार दीत आयल्यात. हाजे फुडें हांव तुमचे सहकाराची आस्त बाळगितां आनी सगळ्यांक खास करून कोंकणी लेखक संघाक देव बरें करूं. एक 2 ओळी कवितेची म्हणटा आनी हांव बसतां. खोशयेची आस्त दी. सगळ्या मनशांक खोशयेची आस्त दी. सगळ्या मनशांक खोशयेची आस्त दी. मनांतल्या काळ्या कुपांक उदकांत व्हांवून दी. मनांतल्या काळ्या कुपांक उदकांत व्हांवून दी. सगळ्या मनशांक खोशयेची आस्त दी. मनीसपण तिगोवन दवरून, मनीसपण तिगोवन दवरून मनांतल्यान आस्त दी. सगळ्या मनशांक खोशयेची आस्त दी. आपलेपण तिगोवन दवरून
मनांतलो इल्लोतलो काळजांतलो पिळगी. देव बरें देव बरें करूं विजयाबाई. आतां हाचे फुडलें सूत्र हांव अंगाबाई कडून सोपयतां. निताबाईक पुरो केल्याशिवाय म्हज्या नांव नजो, कारण ज्या दिसा आमचो वर्धापन दीस थारलो, बसका सोंपली, हांवें निताक फोन केलो, निता अमके तारखेक वर्धापन दीस कोंकणी लेखक संघाचो कॉमेंटू सभाघरांत. निताक हांवें पावलें, आमंत्रण दी म्हळें, म्हाका काम आसा तुजे कडेन, सगळीं कामां सांग, फक्त दनपारची 2 फोन कर, रातचो त्यानंतर जाय तेन्ना फोन कर. ते ऑफिसाक वता तेन्ना आपूण सगळीं राती 10:30-11 पर्यंत ताणें म्हजें काम करून दिलें. त्या खातीर हांव ताजे कोंकणी लेखक संघाच्या वतीन खरेंच उपकारी आसा. फुलांचो तुळो. नमस्कार. कार्यावळ खूपच रंगली. सगळे जाणांक सरस्वती वर्धक अशें, ज्ञानवर्धक अशें भाशणां आज जालीं. खूब तेंपान अशी कार्यावळ जाली आनी सगळे जाणां तातूंत रंगून गेले. पूण एक अशें आसता, खंयची वस्त जावं खंयची गोश्ट जी आसता ताका समाप्ती ही आसताच. शेवट मेरेन ती उरना. तर आतां ह्या भागाचो, पयल्या भागाचो शेवट म्हणजे समाप्ती लागीं पावल्या आनी उपकाराचें आठवप आतां हांव करतां. सगळ्यांत पयलीं हांव श्री अवधूत बाब तिमलो म्हणजे ते उद्योजक, समाजसेवक आनी आयचे तांचे भाशण आयकतकच म्हाका अशें दिसता म्हणजे अशें काल्पनीक आनी सत्यान उतरावन काडपाचे लेखक अशें दिसता. तर तांणी आपलो बहुमोल वेळ हांगा ह्या कार्यावळीक दिल्लो आसा. त्या खातीर आमी म्हणजे कोंकणी लेखक संघ तांचो उपकार मानतात. तशेंच श्री डॉक्टर भूषण भावे हे विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य आसात. तांचे कोंकणी लेखक संघ खूब आभारी आसा. तांणी वेळान वेळ काडून, तुमकां खबर आसा आज आयतार आसा, आयताराच्या दिसा मनीस खूब कितें कितें तरी प्लॅन करता आपल्या घरादाराक. तर थंयच्यान वेळ काडून तांणी हांगा आमकां आपलो बहुमोल वेळ दिलो. ह्या खातीर तांचे कोंकणी लेखक संघ खूब आभारी आसा. मागीर आयचे सत्कार मुर्ती अशोक भोसलो आनी विजयाबाई शेळडेकार हांणी हांगा येवन आमी मारिल्ल्या उल्याक ओ दिवन हांगा आयिल्ल्या खातीर तांचोय कोंकणी लेखक संघ उपकार मानता. त्या प्रमाणे हांगा वेदीर आशिल्ल्या तिजोरेर श्री मिलिंद भरणे, कोंकणी लेखक संघाची अध्यक्षा सुफलाबाई गायतुंबे आनी आयचे हस्तेमुखान सूत्रसंचालन करणारे आमचे नीता कोट्टीकार हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आयचे हे आमी सगळीं जमल्यान ते सभागृह, मोमेंटो सभागृह सरस्वती मंदिराचे आमकां उपलब्ध करून दिल्ल्या बद्दल तांचे आमी ऋणी आसात. तशेंच तुमी पळयतात हांगा बागपला शगनी आपले सगळे साहित्याविशीं हांगा आयिल्लो आसा आनी ताणें बेस बरें आपलें काम केल्लें आसा. त्या खातीर तांचेय देव बरें करूं अशें कोंकणी लेखक संघाचे वतीन
हांव सांगता त्या प्रमाणे हांगा शिवदास बाब आमचे कोंकणी लेखक संघाचे पहिले अध्यक्ष हांगा येवन एक आमची अपूर्वायेची वस्त म्हणजे अपूर्वायेचो तुरो घेवन गेले आणि ताज्या खातीर तांचे उपकार मानता आणि आमचे कार्यकर्ते वांगडे आणि त्याच प्रमाणे तुम्ही दर एक वांगडी ज्यांनी हांगा येवन रसभरीत भाशणां आयकली तुमचे सहकार्य दिले हाचे खातीर तुमचे सगळ्यांचे दर एक वांगड्यांचे कोंकणी लेखक संघ उपकारी आसा. जय कोंकणी, जय कोंकणी, जय कोंकणी, जय गोंय, जय हिंद. आता रोखडोच आमचो दुसरो पार्ट म्हणजे दुसरो भाग जावपाचो आसा, सुरू जावपाचो आसा. ताची फुडली सुत्रां हांव अपर्णा गारुडे कडेन सोंपयतां. देव बरें करूं.